Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हजार 2,500 वेंडर आमी डेली बसयल्यार फ्रायडेचो अर्थ येना, विशय येना. फरक आसूंक जाय न्हू. डेली सगळे जाण डेली बसोंक सोदता, तशें जावचें ना. सगळे आमचे गोंयकारूच दिसता म्हाका. एडमिनिस्ट्रेटर परेश फलदेसाय आयज जॉयन जाला. सो आमी थारायलें की एक सरप्रायज विजीट करया. आमचे फाटीं जेन्ना बाजारान आयिल्लो तेन्ना कंप्लेनी खूब आहले की लोक येना म्हणून. पूण आयज जेन्ना हांव पावलो बाजारान, आयज दिसपाक आयलें की आतां इम्प्रूवमेंट खूब आसा पयलीं पेक्षा. एक 15, एक म्हयनोभर पयलीं आयिल्लो, so compared to one month back म्हाकाय दिसता की वेपारी कडल्यान जे फिडबॅक घेतले की ते सांगता की सर बाबा, आतां मातशें बरें आसा. तो एकदम एक्सपिरियन्स मनीस आसा आनी भरपूर काम केल्लें आसा आनी ताका भरपूर अनुभव आसा आनी लोकांचे प्रॉब्लेम ताका कळटा. म्हणटकच लोकांनी भिवपाची कांयच गरज ना. कन्सिलर करा म्हणल्यार नवीन अशें कांय जावंक ना, फक्त कावन्सील डिजॉल्व जालें. आनी कावन्सील डिजॉल्व जाल्यार कितें खबर आसतली की तेंचो पिरियड सोंपला म्हणून. जी कामां पळय ऑलरेडी चलता त्या कामांक कांय बादा येवची ना. आतां जी नवीन कितें पॉलिसी डिसिजन जावपाचें आसता तें कावन्सील घेता. त्या खातीर आमी तसलीं कामां आमचें एक न्यू पॉलिसी डिसिजन घेवपा सारकीं कामां आमी करचें ना. सो समजा जर इमरजन्सी जाय पडली जाल्यार थंय आमी गव्हर्मेंटाचे अप्रुवल घेवन करतले, पूण सहजा ताका आमी हात लावंक वचना. म्हाका जायते लोक विचारी की आतां सगळें बंद पडलें काय म्हणून. तशें कांय बंद पडना. जेन्ना आमचे पंतप्रधान म्हणटा सबका साथ सबका विकास, तेन्ना हो 50%क घेता आनी विकास करपाक सोदता, हें शक्य जावचें ना. हांव सीएमाक विनंती करता की तेणें सगळ्या कावन्सिलरांक घेवन बसचें आनी खरो डेव्हलपमेंट करचो जर आसा, सांखळेचो विकास करचो आहा, सगळ्या कावन्सिलरांक वांगडा घेवन तेंची कितें अडी अडचणी आहा ती पयस करची आनी सांखळेक लागून रेवेन्यू हाडचो. आयज पगार घालपाक पयशे ना तर डेव्हलपमेंट खंयचें जातलें? हांव सरकाराक आनी सीएमाक विनंती करता, सगळ्या कावन्सिलराक घेवन बस आनी डेव्हलपमेंट कर सांखळे. ज्योतल्यो गजाली सांखळेन घडलेल्यो आसा, मेजर गोश्टी, तितल्यो म्हाज्या हिशोबान राण्याच्या टायमार घडलेल्यो आसा. आमचो मल्टीपर्पज हॉल, आमचो स्विमींग पूल, आमचो बस स्टँड, सांखळे मुन्सिपाल्टी, त्या बरोबर Ravindra Bhavan, higher secondary college building, जितले विशय आसा, हॉस्पिटल, हे सगळे विशय जे आहा ते आमचे सिनियर राणे, मिस्टर प्रतापसिंग राणे हाडलेले सांखळीक लागून. म्हाजो प्रश्न आसा सीएमाक की गेल्या 10 वर्सां you are being elected here, you have been now as a CM, 2 वर्सां जायत जाली तूं सीएम म्हणून पोस्टार आसा, जाल्यार सांखळेक लागून ते मेजर डेव्हलपमेंट कितें केलें तें सांगचें.